दिवचल वाळशीचे लोक आपल्या घरा लागीं जावपी खणकामाचो हुस्को उक्तायतात। ते रावतात थंयच्यान 500 मीटर भितर हे काम सुरू आसा खंय। पावस सुरू आशिल्ल्यान पालसणां कोसळून लोकांचो जीव, शेतां, घरां हांचेर वायट परिणाम जावपाची भिरांत लोकांनी उक्तायली। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। भर पावसान पालसणां कोसळपाच्या घडणुकांनी वाड जाल्ल्यान दिवचल वाठारांत भयाचें वातावरण निर्माण जाला। सुवातेर चालू आशिल्ले मायनिंगेच्या कामांक लागून लोक हुस्को उक्तायतात। हे मातयेचे ढीग कोसळत जाल्यार लोकांच्या जिवाक धोको निर्माण जातलो। लोकांची घरां आनी शेतां धोक्यांत येवपाक शकतात। हाचेर अधिकाऱ्यांनी रोखडीच पावलां उबारपाची मागणी थळाव्यांनी केली। तुम्ही पळोवपाक शकता की फाटल्यान जी मायन आसा आनी ती सादारण मयाच्यान स्टार्ट जाता ती हांगा आमचे शिरगांव पर्यंत वता आनी हो सबंद जो बेल्ट आसा तो सामको असो म्हणजे मोठ्या प्रमाणात थंय मायनिंग सद्या चालू आसा आनी खुबशे डंप आमकां दिश्टी पडटा फाटल्यान। अशें म्हणटा की काल राती कितें तरी हांगा इन्सिडंट जालो आनी एक कितें कोसळ्ळें, पूण ते नदरेक येवंक ना। पूण हो जो बेल्ट आसा तो सामको डेंजरस असो जाल्लो आसा, कित्याक तर देवळां घरां ही सादारण 500 मीटर तशेंच तेज्या परस चड 700 मीटर अशी आसा आनी फाल्यां जर कितें व्हडलो इन्सिडंट घडलो जाल्यार ताका लोकांक खुबसो त्रास जावपाक शकता। आनी अशें पयलीं घडलां मुळगांव ह्या वाठारांत, तेन्ना जे मायनींग डंप आसले ते व्हांवून सकयल आयले आनी खुबशी लुकसाण त्या वाठारांत जाल्ली। अशें जावपाक जायना, त्या खातीर गोवोरमेंटान हांगा कितें तरी उपाय घेवपाक जाय, कित्याक तर हे डंप सामके आतां लागीं लागीं येवपाक लागले आनी त्या खातीर खुबशीं शेतां तशेंच घरांकूय तेचो इफेक्ट जावपाक लागलेलो आसा। आतां फाटल्यान पळयता की मोठ्या प्रमाणात डंप आसा आनी आतां मॉन्सून सिजन चालू आसा आनी मोठ्या प्रमाणात हांगा पावस पडटा, त्या खातीर मोठे एक्सिडंट जावपाक शकता। तेच्या पयलीं हांगासर सगळे गव्हर्मेंटान लक्ष दिवन ताचेर कंट्रोल हाडपाक जाय, कित्याक तर पयलीं पावसाच्या दिसांनी मायनींग जायनासली, पूण अशें कळटा की सगळे कडेन आतां मायनींग ऑपरेशन पावसाच्या दिसांनी चालू आसता, त्या खातीर खुबशे जो एक्सिडंटूय जाता त्या खातीर। पूण समज ही मायन सकयल देंवली जाल्यार वाळशी तशेंच मुळगांव ह्या वाठारांत तशेंच लांबगांव ह्या वाठारांत मोठो एक्सिडंट जावपाक शकता। ताच्या पयलीं गव्हर्मेंटान आपलो उपाय करून हेचेर कंट्रोल हाडपाक जाय। सद्या हांव वाळशी ह्या गांवांत आसा, सातेरी देवळाच्या फुडल्यान आसा आमी, आनी अशें दिसता की मोठ्या प्रमाणात पावस पडटा हांगासर आनी एक भीती आसा की जी मायनिंगचें काम चालू आसा सद्या ते थोडेशें म्हाका दिसता ते कोसळ्ळे सद्या आनी मोठ्या प्रमाणात कोसळपाचें आसा। म्हणून हांव सांगूंक सोदतां आमच्या सरकाराक की सरकारान हेजी दखल घेवन जे मोठ्या प्रमाणात पावस पडटा, कित्याक तर मोठी दुर्घटना घडोवंक जायना, त्या खातीर लोकांक त्रास जावपाक जायना, त्या खातीर सरकारान मायनिंगचेर लक्ष दिवपाक जाय आनी थोडी तरी सबंद कोसळपाची शक्यता आसा, कॅर घेवपाक जाय आनी सरकारान लक्ष दिवपाक जाय की मोठ्या प्रमाणात सद्या चल्लेलें आसा मायनिंगचें। कोसळ्ळें जाल्यार सगळे लोकांक त्रास जातले न्ही, लोकांच्या घरांनी माती वतली, म्हणजे लँडस्केप जे म्हणटा एकदम भयानक आसा न्ही, ते सांगूं शकना न्ही केन्ना कितें जावं शकता। आनी समजा भितर ते पीठ आसा पाण्याचे ते फुडें तर आनी प्रॉब्लेम जातले। बिचोले म्हणजे बिचोले बोड्ड्या प्लस मुळगांव सगळ्यांक भीती आसा, सरकारान हेजी दखल घेवपाची। आनी कितके लागीं आसा ही घरां आनी देवळां बी? देवळांत तशें एक 200 मीटर आसा हे, आनी तेच्या नंतर फुडें घरां जी आसा ती 500 मीटर आसा। पयलीं हांगा घरां आसली, हेच्या म्हाका दिसता 20-25 वर्सां पयलीं घटना घडोवन गेल्लेले आसा न्ही, लोक मेल्लेले आसा हांगासर, पयलीं घरां आसली हांगासर। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।